गोंयांत पेट्रोलान 100 रुपया प्रति लिटराचो आंकडो हुंपलो। पेट्रोलाच्या दरात जाल्ली वाड ही लोकां खातीर महत्वाचो हुस्को जावन रावला। आता पेट्रोलाचे दर 100.40 रुपया प्रति लिटर आणि डिझेलाचे दर 92.17 रुपया प्रति लिटर आसा। ही वाड सध्या चालू आशिल्ल्या संवसारीक तेल संकश्टाक आणि उपरांत कच्च्या तेलाच्या दरात जाल्ली वाड हाका लागून जाता। पेट्रोल डिझेलाचे दर 90 पैशांनी वाडले। एका सप्तका भितर दुसरी वाड आशिल्ल्यान लोकांचो हुस्को वाडत आसा। तशेंच दिसपट्टे जिणेचेर परिणाम जावपाची भिरांत पातळ्ळा। मजगती दरवाड जावन लेगीत तेल कंपन्यांक दिसाक 750 कोटी रुपयांचे लुकसाण जाल्ल्याचे मुखार आयला। भारताक अर्थीक वादळ येवपाचो हुस्को निर्माण जाला। कितली म्हारगाय गे सायबिणे म्हणपाची वेळ आयला। सर्वसामान्यांक मेळपाक जाय न्याय अशें म्हणत लोकांच्यो जायत्यो आरत्यो परत्यो प्रतिक्रिया आयल्यात। आयकात तांचे उतफर्के। हायकिंग प्रायस पेट्रोलाचो जो आयज प्रायस वाडलेलो आसा तसो डिझेलाचो प्रायस आज वाडलेलो आसा। मनशाच्या जिवनात जशें उदक आनी हवा गरजेची आसता तशेंच आयज इकॉनॉमी जर आमच्या देशाची सांबाळटलो जाल्यार पेट्रोल आनी डिझेल हेजो प्रायस लो जावप जो आवक्यान रावप तितलीच व्हडली गजाल आसा। आयज पेट्रोलाचो प्रायस तसोच डिझेलाचो प्रायस डे बाय डे वाडत आसा। हे खूब एक धोक्याची घंटा आसा देशा खातीर। तेन्ना जसो प्रायस पेट्रोलाचो वाडटा तशीच ट्रान्सपोर्टेशनूय वाडटलें हो धंद्याचेरूय इफेक्ट जातलो। प्रत्येकाचे धंदो ल्हान आसूं जावं मोठो आसूं प्रत्येकाच्या धंद्याचेर हो इफेक्ट जातलो। तसोच ग्राहकाचेरूय इफेक्ट जातलो। जसो ट्रान्सपोर्ट वाडटलो तसो मटेरियल वाडटलें तशें लोकांकूय म्हारग घेवचें पडटलें। तेच बरोबर हो बारीक लोक आसा पळय हो ह्या दबावा हितून चिरडून वयतलो। तेन्ना तेचेर कितें तरी उपाय काडपाक सरकारान तेचेर तोडगो काडपाची खरोखरच गरज आसा। आमी एका टायमार पळयतालीं की पर्रीकर जेन्ना सीएम आसलो तेन्ना तेणें पेट्रोलाचो वेट आसा पळय तो देंवयल्लो आनी लोकांक एक सादारणशें एक दिलासो गावलो की पेट्रोल प्रायस आसा तो कमी जाल्लो। तसोच आयज परत सरकारान वेटाचो रेट आसा पळय तो वाडयल्लो आसा। तेन्ना हांव एक बिजनसमॅन एक आसा हांव एक सरकारा कडेन विनंती करता की जो वेट आसा पळय एक म्हाका दिसता म्हाका सारकें एक्झॅक्ट खबर ना पूण 10 रुपया कितें आहा तो 5 रुपयाचेर हाडी सुद्दां जाल्यार तो सुद्दां एक मोरलेस बरोसो असे सपोर्ट लोकांक गावूं शकता। तेन्ना सरकारान हो वेट आसा पळय तो कमी करचो आनी तितले बॅलन्स करून ते पेट्रोल आसा पळय ते लोकांक पेट्रोल आनी डिझेल आसा पळय ते लोकां कडेन पावोवची ही एक सरकारा कडेन म्हजी विनंती आसा। आमी पळयता आयज जे पेट्रोल आनी डिझेल हे जे आसा जे गरजेचे गरज जी आहा आमकां मेन गरज ती आयज वाडलेली आसा। फाटल्या 8 दिसां पयलीं बी वाडलेले आणि आता परत वाढले आणि हे असे दिसता की हे पुढे वाढत राहतले हेजो आनी प्रश्नच ना। तेन्ना आयज सर्वसामान्य लोकांक हेजेर मोठो परिणाम जातलो। सगळे वाहतूक म्हणजे ट्रान्सपोर्ट सगळो वाडलो सगळें वाडलें म्हारगाई वाडली सगळें वाडलें आनी आयज सगळी कडेन इतर तुमी पळयतात बाकीचे सगळें वाडलेलेच आसा अशें म्हणून सगळें आनी आयज ह्या पेट्रोलान आमकां जाल्यार हेजेर खंय तरी सरकारान हेजेर खंय तरी एक ठोस असो म्हणटा तो तुमचो विचार जावपाक जाय आनी सर्वसामान्यांक न्याय मेळटा अशें करपाक जाय जेणे करून आयज गरिबी ही खूब वाडलेली आहा। म्हणजे जेणे करून आयज सगळे पळय आमी पळयता सगळे जे कामगार सुद्दां आसा कामगार वर्ग आसा जे लोक कामगार आसा ते सुद्दां आयज 800 रुपया आसले ते आतां सुद्दां ते जाले पूण हे म्हारगाई वाडलेली आहा म्हणजे सगळें वाडत आसा। पेट्रोल वाडता पूण पेमेंट केन्ना वाडना मेन मुद्दें तें कळ्ळें। हे आमकां गव्हर्मेंट सांगून आसा ते म्हणटा हें सवाय जाता तें सवाय जाता लोकांक फटोवपाक खबर सगळ्यो गव्हर्मेंटाच्यो। आता तेच्या मुखार तो पेट्रोल वाडीत रावतलें हय ती आनी देंवपाक कांयच ना ती आनी वाडटली आनी वाडटा। हय मागीर हांव गाडी घराको दवरपाची आमची सायकल घेवन भोंवपा पडटा दिसता म्हाका रस्त्याक कळ्ळें तुका। लुकसाण न्ही तें पेट्रोल चड घेवन भोंवपा मेळपा ना मोटो येता। सो पयर कितली वाडले आनी आज कितली वाडला? पयलीं 96 कितले आशिल्लें तें हय पयर 3 रुपया वाडले आनी आज 86। हय मागीर मसालो चलोन मोटरसायकल घेवन भोंवपाचें पूण हें परवडटलें आतां कितें दिसता कितें उपाय कितें आसा हेजेर? कमी करपाचें रेट पेट्रोलाचो मोटरसायकल काम जायना ती हय आमगे काम गाडी करून पडलें मोटरसायकल घेवन वचपाच्यो सारकें।
पूण ह्या व्हडली गाडी बऱ्यो काय धाकटे बायको बऱ्यो? बायको बरी काम जातात. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, महेश गोयेकार, मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकर.